भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तन 145 ओळी 15 ह्या सकाळीच्या वेळार बरवशेचे उतार आज आमकां अशें म्हणटा. साम 145 वर्स 15. मोगाचे न्हू आयचो दीस जण एकल्यांचो एक वर्तो आशिर्वाद असो, संतोष असो. तायर नासता आसतना ती संतोष काय तुमचे ते वाडूं दी. ते समाधान तुमचे ते रास करूं दी. संतोष बरी जिवीत आस तुमकां तो जेजू प्राप्त करूं दी. मात्र न्ही तुमची खंत बेसराय हिराराय अस्कत काय तुमकां सोड नसूं दी. सर्गीची सकत तुमचे भितर वळोवन दी. दैवीक पवित्रात्मे सकत दैवीक पवित्रात्मा दैवीक स्पिरीट तुमचे भितर काम करूं दी. उतार अशें म्हणटा की साम 145 वर्स 15 समेस्तांचे दोळे बरवेशान तुचेर लायलेले आसात. सगळ्यांक तो फावो त्या वेळार जेवंक खावंक दिवन पोसताय. उतार परतून म्हणटा समेस्तांचे दोळे बरवेशान तुचेर लायलेले आसात. समेस्तांचे दोळे बरवेशान तुचेर लायलेले आसात. म्हज्या मगचे न्हू फाटल्या पयले एका रेसिडेन्सी रिटिडेंट एका भावाच्या हाताक सगळी एलर्जी दोन्ही हातांत एलर्जी. आनी ह्या रेसिडेन्सी रिटिड येता आसतना हे बरो सुद्दां चिपिता कित्याक म्हळ्यार म्हजो देव सगळ्यांक बरो केलो देव ह्या रेसिडेन्सी रिटिड 3 दीस हांव वरा विंगड स्वत येतावन मोबायल सोडन सगळें संवसार सोडन 3 दीस मुच्या सोम्या ते रावल्ल्या वेळा कोणें सांगलें की 3 दीस रेसिडेन्सी रिटिडेन रावल्ले वयस जाल्यार ह्या सगळ्या पिड्यान तुका सुटका मेळटा. तुका पेकोवणी मेळटा. आनी त्या बरवेशान हो भाव 3 दिसाच्या रिटिडेक आयलो. आनी फस्ट दीस म्हज्या मोगाचे न्हू मोबायल ताणें सरेंडर केलो. मात्र की हे बरवेशान म्हणल्यार बरी कंटिन्यू मागणी करचे. वेस्ट करना टायम वेळ आसता चापलां तुजो बसचें कंटिन्यू तेच करते रावचे. कोणा कडेन उलयनातलो कोणा कडेन. दुसरे दिसा कावन्सिलिंगाचो वेळ आनी कावन्सिलिंगाक आयिल्लो तो व्यक्ती म्हणालो की ब्रदर म्हज्या सगळ्या हातान एलर्जी आसा. जायती वखदां गेली
लाखांनी पयशे स्पेंड केले जाल्यार वखदां द्वारी बरें जावना. कोणेंय म्हणलें की म्हाका रिती म्हणल्यार जायना, कॅरिस्मेटीक म्हणल्यार एलर्जी टायप आनी हालेलुया म्हणल्यार जायना. बट एकच कितें म्हणल्यार एक व्यक्तीन म्हाका म्हणलें की तुमचे मागणें दिवन आनी म्हणा लागलो की एक काम कर, 3 दीस रेसिडेन्स रिट्रीट भाग्य 3 दिसां सुम्या ते रावल्या वेळा तसो सुमी ह्या पिडेंत तुका सुटका आनी सडवण लाभयतलो. हांवें परवेशान ह्या रितीन आयला. सकाळच्या आराधनांत म्हजी बी हांवें सरेंडर कर मागता आसतना कितेंय एक तर खुशालकाय समाधान म्हाका भोगली. आ सगळो दीस हांवें कालचे मोबायल आपडूंक ना, आसी मोबायल हात लावना, मात्र न्ही कोणा कडेन उलोवंक ना. म्हज्या लायफान फर्स्ट टायम हांवें मौन रावचें म्हणलां. म्हज्या लायफान फर्स्ट टायम हांवें संपूर्ण म्हजें काळीज सम्याक समर्पीत कर मागचें म्हणल्यार फर्स्ट टायम. मागणें म्हजें लिमिटेड अर्दे वर या 15 मिनटां, ताचेर की वर्ते मागणें म्हाका जायनातलें कित्याक की एक तर एलर्जी आसल्या बरी. आनी आज हांव कावन्सिलिंगाक आयलां, कितें सांगूंक येवना ना म्हज्या विशयान विचारूंक येवना. हांव इतलें सांगूंक आयलां की इतलें तुमचेर शेअर करूंक आयलां की म्हजे भितर हे भरवसो उदेला. भरवसो हांवें सांगलें तूं कितें ताका व्यक्ती म्हणालो हे 3 दीस हांव म्हज्या सुम्या ते रावल्या वेळा सुमी ही एलर्जी पयस करता म्हणलो एक वर्त विस्वास आनी वर्त भरोसो म्हज्या जिवितांत आसा. हांवें विचारलें कशें ब्रदर, कोणीय म्हणलें म्हाका हांगा रेसिडेन्सी रिट्रीट वच. हांवें बूक घेवन रेसिडेन्सी रिट्रीट आयलो जाल्यार हांवें तितल्या मागण्याचो व्यक्ती न्ही. फर्स्ट दीस हांवें सुम्यांक सांगलें म्हजें काळीज म्हजें मौन म्हजी संपूर्ण हांव तुका दिता, मात्र न्ही एडिक्शनाक असतो मोबायल हांव तुज्या हातांत सरेंडर करता. सुम्या म्हाजो इतलेंच मागता, म्हजो भावार्थ वाडय, म्हजो भरवसो वाडय, तितलेंच पुरो म्हाका दुसरें कांयच ना. कालच्या दिसा अशें लागलां की हांव सरकार आसल्या बरें. आज सकाळी उठल्या तक्षण हांव चापलांत बसून पवित्र सगळ्यांक मागता आसतना हांव हात पळयलो ब्रदर, वेट्टल्ली स्कीन ड्राय जावंक सुरू जाली. 101% ह्या 3 दिसाच्या रितीन जेजू कंप्लिटली म्हाका बरो करता. तितलेंच हांव सांगूंक आयलां. थँक्यू ब्रदर, बाय, हांव येता. जस्ट म्हजेर माग. जस्ट हांवें मागलें तुज्या भावार्था प्रमाणेच तुज्या थंय घडोवन दी. कित्याक त्या जेजूचे तुवें इतलो अखंड भरोसो दवरले की त्या जेजूक तुवें काळीज तुवें समर्पीत केलें की जशें तूं लेफ्टाक आसलें आतां डायरेक्टली रायटाक घेवन जेजूचे तूं फोकस लावन आसय जाल्यार तो तुका खंडीत ह्या खरेंच सोडचो ना. मोगाचे न्हू 3 दिसाची रिट्रीट जाली. एका ब्रेस्तरा हो भाव येवन म्हणा लागलो की मागण्याच्या वेळा म्हजे फोटो दाखोवन म्हणालो हे म्हजे पयल्याचे फोटे, हो म्हजो आतांचो हात, कांयच एलर्जी ना. एलर्जीची खता पूण इवन डॉट्स पूण म्हज्या हातार ना. लाखांनी पयशे हांवें एलर्जी खातीर मोडले. म्हजो भरवसो म्हजे जिजू आनी वाडयला, आनी वाडयला, आनी वाडयला. त्या सम्याती हांव आतां बळवान जावन आसा. मोगाचे न्हू एकडे आमचे तोळे दांपया आनी त्या देवाक अर्घ दिता आसतना आज त्या सम्याक म्हणया आमी कित्याक आमच्या जिवितांती वर्साच्या क्रेक आमी आसा. जायती अद्भुतां अजपा बेसांवां जायत्या वर्त्या सक्तेन ताणें आमकां भरला. मोगाचे न्हू आज त्या देवाक आमी अर्घ दिवंक जाय, अर्घ दिवंक जाय. कित्याक जायती नातालाची फेस्तां आयलात, जायती वर्सां आमच्या जिवितांत क्रिसमस आयला. ह्या क्रिसमस वर्ती तयार आमी केला, वर्ती तयार. त्या खातीर आमी देवा अर्घ दिवंक जाय. आपूर बायन आमी कुमसा जाल्या आमची काळजां जिजमरूक तेकान दवरला. त्या खातीर आमी देवाक अर्घ दिवंक जाय. एकडे आमचे दोळे धांपया. बापा तुका आमी अर्घ दिता, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी दिनवासता. बाप्पा तूं विस्वासी, बाप्पा तूं विस्वासी. बाप्पा तुज्या भुरग्यांचो तूं मोग करताय. बाप्पा तुज्या भुरग्यांक तूं केदी सांगचेत आसलो आनी सोडचेत आसलो न्हय. बाप्पा बाप्पा आमची नांवां तुज्या हाताच्या तळट्याचे तुवें घातयले न्हय गी. सांडलारी कोणी तुवें आमकां सांडलाय गी. बाप्पा विसरलारी कोणी तुवें आमकां विसरलाय. बाप्पा ना बाप्पा अगणीत मोग तुजो जावन आसा. बाप्पा बाप्पा तूं विस्वासी, तूं विस्वासी, तूं विस्वासी. त्या खातीर
आमी तुका अर्घ दिता, आमी तुका वाकणटाव, आमी तुका दिन वाचताव, आमी तुका होगोस दिताव. आमेन. वाच्या आमच्या मगाच्यानो कीर्तनांत 145 वळी 15 वळी जे एक वाचे आमी. समेस्तांचे दोळे समेस्तांचे दोळे परवशान तुझेर लायलेले आसात. ह्या व्यक्तीचे दोळे देवाचेर लायलेले आसल्या कारणा खातीर देवान संपूर्ण रितीन ह्या 3 दीस रिटीन त्याच्या दैवीक मोगार बोर कंप्लीटली संपूर्ण सुटका आनी संपूर्ण लभिली. त्या खातीर म्हणटा की पळया Psalm 145 verse 14 एगडी वाच्य आमी. पोर्तेल्यांक सर्वेस्पर आधार दिता. वायचो संदेश जावन आसा म्हज्या मगाच्यानो पोर्तेल्यांक ह्या बसवणेच्या दिसा, ह्या 5व्या बसवणेच्या दिसा उतार आमकां अशें म्हणटा की पोर्तेल्यांक सर्वेस्पर आधार दिता. कित्याक तुजो उसवाड आयला, तुजो उसवाड तुवें सांगत आसा. जाफरो आज त्यास उजवाड जावन आसल्या जेजूचो जन्माचो दीस आचरण करूंक आमी जायती तयारी करन आसा. वैमगचन खरेंच ती तयारी आज आमच्या जोणकल्या जिवितांत एक संतोष भरी जायची, संतोष भरिताची जायची. कित्याक की निराशपणाची न्ही. उतार आमकां म्हणटा की पळया प्रथम म्हणटा पोर्तेल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता, बागवून गेल्ल्यांक नीट उबी करता. कोण बागवून गेल्ली पळय एगडी पळय उतार म्हणटा लूक चॅप्टर 13 वर्स 10. 18 वर्सां पिडेन वळवळ देवसराच्या कश्टान बागवल्ले स्त्री एगडी वाच्य आमी. एक सप्पाता दिसा, एक शाबताच्या दिसा जेजू एक सिनागोगान शिकोवन दितालो. जेजू एका सिनागोगान शिकोवन दितालो. थंय असलेली एक स्त्री, थंय असलेली एक स्त्री जी 18 वर्सां 18 वर्सां थावन देवसरान 18 वर्सां थावन देवसरा निमती कष्टातली, देवसराच्या सक्तीने देवसराच्या बंदकांनी ती कष्टातली. सगळीच ती बागवल्ली. Psalm 145 वर्स 14 म्हणटा की पोर्तेल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता, बागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. बागवून गेला 18 वर्सां बागवल्ले स्त्रीक जेजू नीट उबी करता. म्हज्या मगाच्यानो जाफरो ती स्त्री सिनागोगांत देवाचे उतार आयकोंक, जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर सरची ती दैवीक उतरां आयकोंक जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स उतार अशें आमकां म्हणटा की धर्मशास्त्राचे पुस्तक सदांच तुज्या वटांचेर दवर. तांतू बरयला ते तुवें 17 पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचे ध्यान कर. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स आपुरबायेचे उतार आमकां जाण एकल्याक म्हणटा धर्मशास्त्राचे उतार. पळया मोशेक देवान दिल्ले उपादेश कायदे आमी 17 पाळोवंक जाय. एक सिंपल म्हज्या मगाच्यानो विशय हांव सांगूंक आशेता. जाफरो बुधवारा ब्रेस्तराक या क्रिसमस आयले. बुधवारा ब्रेस्तरा म्हज्या मगाची मोती साहेबीचे फेस्त आयले. बुधवारा ब्रेस्तरा जाफरो न्यू इयर आयले. म्हज्या मगाच्यानो आमी आयताराचे मिसावेचे सुकचे न्ही. जायते पटी कितें जाता म्हणल्यार बुधवारा सांभ्रामीक फेस्ताचे मीस आसा न्ही, आमी कितें आयतारा मिसा वचाचे. मगाच्यानो जाफरो आमच्या घरा ब्रेस्तारा काजार आसा जाल्यार इवन सोमाराचे सया मंगळारा रोस आसा जाल्यार आमी आयतारा तोनूच पेज जोयना. कित्याक म्हळ्यार आमच्या घरा सैरी येतात, जायते लोक आसा, बापूरबायेचे जेवण आमी रांदता. इवन आमी संतोष पावता, खुशाल पावता. तशेंच हर एक दिसा समेच्या जेवणात आमी संतोष पावूंक जाय. कित्याक हे आत्मीक घटाय जावन आसा, आत्मीक बळ दिवचे जेजूचे मांस आमी सदांच खायचे. मात्र न्ही की आयता सोद आमी भाग्यवंतपणां सांबाळीची. त्या खातीर जाफरो बुधवारा ब्रेस्तारा खंयची सांभ्रामीक मिसां आसूं दी म्हज्या मग देवाचे कायदो आनी तशेंच आयताराचो कायदो तो आमी पाळी नासतना रावूंक नसो. आयताराच्या दिसा मिसां वचूंकूच जाय. कित्याक देवान दिल्लो उपादेश जावन आसा. म्हज्या मोगाच्यानो जाफरो बुधवारा न्यू इयर येता
आयतारा सांफ्रो हप्ता 2 पटी कित्याक मिसा वचचे आमी सगळे सांफ्रो आमी मिसा वचचे म्हणून चिंचे अशें चिंतूंक नसो त्या बदलाक आमी देवाक अर्घ दिवंक जाय आयतारा एक अपुर्ब्यान ह्या मिसान भाग घेता परतू न्यू इयराच्या मिसान हांव अपुर्ब्यान भाग घेता कित्याक म्हळ्यार देवान म्हाका ही घडी फावो केला देवान म्हाका अवकाश फावो केला आज उतार म्हणटा गे आमकां साम 145 वर्स 13 एकडे वाचच्या साम 145 वर्स 13 एकडे वाचच्या आमी तुझी राजवडकी सासनाची राजवडकी तुझी राजपदवी सर्व संतती पर्यंत मुखार सर्वेस्वर आपल्या उतराक विश्वासी आपल्या सगळ्या करणांनी तो मोगाळ सगळ्या करण्यानी कसो देव विश्वासी ताची भुरगीं आमी देवा सांगता विश्वासी जावन रावंक जाय म्हळ्यार कायदे उपादेश ते त्या वेळा ते टायम पाळोवंक जाय म्हज्या मोगाचे न्हू जायते फावटी आमी म्हणटात की ब्रेस्तरा न्यू इयर आसा आयतारा मिसा वचचेत की कित्याक तेसनी गी सांभ्रामीक मीस ब्रेस्तरा आसा हप्त्या फावटी गेला जायना गे म्हज्या मोगाचे न्हू उपादेश आयतार सोन भाग्यवानपणी सांभाळ मात्र न्ही की जेजूचे कूड आनी रगत जितल्या फावटी सेवते तितल्या फावटी तूं आत्मिकान घट जाते मात्र न्ही देवाचो आवाज देवाचो ताळो इवन देवाचो संदेश आनी एका दिसा तूं आयकोंक पावतले म्हज्या मोगाचे न्हू हे संवसाराची उतरां आमी जायती आयकल्या देवाचे उतार हर एका दिसा आमी आयकोंक जाय त्या उतरा प्रमाणे आमी चलोवंक जाय त्या उतरा प्रमाणे आमी जिवंक जाय कित्याक देवच आमचो आदार आनी आमचो भरवसो जावन आसा 2 सामुएल चॅप्टर 22 वर्स 36 आमकां उतार अशें म्हणटा तुवें तुज्या तारणाची डाल म्हाका दिलाय तुज्या कुमकेन म्हाका वर्तो केला तुज्या कुमकेन हर एक दिसा त्या देवाची कुमोक आमी सोदूंक जाय हर एक दिसा त्या देवाच्या कुमकेन आमी जिवंक जाय आमेन म्हज्या मोगाचे एकडे आमचे दोळे धांपया हात जाता जाल्यार उक्ते दवरया येवन सांफ्र खंय तुम्ही पळयणार आसा खंयच्याय सोदरे वेते आसा कानाक तुमी इयरफोन घालून मागणे आयकते आसा ह्या वेळार ते उतार तुमच्या काळजा भितर रिगोन आसा ते उतार तुमच्या जिवितान काम करते आसा उतार म्हणटा 2 सामुएल चॅप्टर 22 वर्स 31 म्हणटा की देवाची वाट परिपूर्ण सर्वेस्पराचे उतार उच्यान पारकिला ताचे थंय आसरो घेतल्या समेस्ता तो एक ढाल जावन आसा आमचे दोळे धांपया आनी गायनान भाग घेवन त्या सोम्याक आमी अर्घ दिवया आनी स्तुती करया आनी वाकणया आनी होगोळसया आमच्या मोगाचे जेसू तुझ्या स्पिरिटान आमकां भरचेस तुझ्या रक्तान नितळ तुझ्या स्पिरिटान आमकां भरचेस तुझ्या रक्तान आमकां नितळ करचेस देवारका दिन पोतने पुढे म्हणी आमी आवळा समया तुझे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा ते उतरांचेर आज फाती आनी देवर परवशान तुजी वाट आमी पळोवन आसा तुझ्या मोगाचो संदेश आज आमी एका पासरूंक तुवें आमकां विंचून काडलाय वय सुम्या मगाळा बाप्पा आज आमी मागता बाप्पा आयसीयूंत आसला वेंटिलेटर आसल्या बाणाच्या तोंडेर आसल्या लास्ट स्टेजीर आसल्या विंगड पिड्यान कश्ट जातल्या दुबळीकायेन शेतल्या अनवराक सांपडल्या आज ह्या जणकलाच्या भावभयणान तूं देवन ये सुम्या काडोकाच्या अनकाराच्या वायट सांगलेतां ताका सुटका आनी सोडवण लाभय तुज्या स्पिरिटान ताका परवेशान वाट पळोवन आसल्या परवेशान तुवें उतराचेर पातयेर दिवन आसल्या तुज्या भुरग्यांची काकूत कर निवार वायट येता देवसराच्या सांगलेतां काळोखाच्या पद येता सगळ्या पांदळा फनकणितां सुटका आनी सोडवण लाभय
बाप्पा तुझ्या पुत्र जेजूच्या नावात आज आम्ही मागता बाप्पा. बाप्पा तुझ्या पुत्र जेजूच्या रक्तान जणेकला नितळ कर बाप्पा. सगळ्या उण्यापर्यंत सोडाय बाप्पा. सगळ्या उण्यापर्यंत सोडाय बाप्पा. सगळ्या उण्यापर्यंत सोडाय बाप्पा. तुझ्या पुत्राच्या रक्तान जणेकला नितळ कर बाप्पा. सर्गीच्या मगाळ बाप्पा सगळ्या भुरग्यांक तरणाट्यांक आमचे मागोवंक सांगल्यांक पेटिशनां बरोवन घाल्ल्यांक बाप्पा जण एकल्यांक तुज्या मुखार उबारता. तांचे समस्ये तांचे कश्ट तांची हिराराय तांची बेसराय तांची अस्कतकाय तांची सलवणी तांकां सोडून सुदी बाप्पा. बाप्पा जेजूची अमोलीक रगत जणेकल्याचे वळण दी बाप्पा. बाप्पा आज मागता सर्गीची सकत देवय बाप्पा. जेजूचे अमोलीक रगत तांकां सुटका आनी सोडवण लाभोवन दी. आज आमी भायर वेत आसतना भितर येता आसतना आमकां राखून व्हर आनी सांबाळून व्हर मागता हांव बाप्पा. आयसीयूत आसता व्हेंटिलेटर आसता मरणाच्या तणीर आसता लास्ट स्टेजीर आसता मात्र न्ही मागता हांव बाप्पा. आज कोणाचे घरा बरें कार्य आसा ह्या कार्याचेर आशीर्वाद देवय. हे कार्य त्यांचे सफळ जावं दी. खंयची अडकळी अडचण ह्या जावं दी बाप्पा. तुझ्या पुत्र जेजूच्या रक्तान हे सगळं वाईट ताव निवा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आज देवाच्या उतराचेर पातयेनी देवन उतार म्हणटा समेस्तचे दोळे परमेशान तुझे लायलेले आसा. 5व्या दिसाच्या पासोणेन आमच्या जाण एकल्याचे दोळे त्या सर्वेस्पराचेर आमी लायलेले आसूंक जाय. तशेंच म्हज्या मोगाच्या अंगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. एक प्रेज द लॉर्ड. एक भाव आपल्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा सबार तेंपात हांव बरें काम म्हाका मेळचे खातीर मागून आसतलो. सकाळीं 2 परां आनी संजेर चलच्या मागण्यांत भाग घेवन कळनासतना एक बरें काम म्हाका मेळचे खातीर हांवें मागलें. डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालून तांचे लागचे देवाचे उतार काण घेवन हांवें कंटिन्युअसली रिपीट करून जेजू लागीं मागलें. जेजून म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हाका बऱ्या सॅलरींतलें बऱ्यांतलें बरें काम फावो केल्ले खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या 3 बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या भावाक काम नासतलें आनी ताका बरें काम मेळचे खातीर हांव कंटिन्युअसली मागून आसतली आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां कंटिन्युअसली रिपीट करून हांवें मागलें. देवान म्हज्या भावाक एक बरें काम फावो केल्ले खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच म्हाका एक एग्जाम आसतली आनी तें एग्जाम बऱ्या तरान हांवें करचे खातीर आनी एग्जामान बरो रिजल्ट येवचे खातीर हांव मागून आसतली. देवाच्या कृपेन आतां म्हजे एग्जामाचे रिजल्ट बऱ्या तरान आयला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. म्हाका हायर स्टडी खातीर एक कॉलेजीक एडमिशन मेळूंक जाय आसलें आनी थंयसर सगळे फेसिलिटी हॉस्टेल आनी सगळें म्हाका मेळूंक जाय आसलें. देवाच्या कृपेन सगळें बऱ्या तरान जालें स्मूथली जालें देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या डॅडीक किडनी स्टोन जालें. सुमार 30 to 40 mm आसलें जाल्ल्यान डॉक्टरान सर्जरी करचें म्हूण सांगलें आनी देवान सगळें ताजे सर्जरी सगळें बऱ्या तरान जावचें बरें केलें आनी सगळें म्हजो डॅडी आतां बऱ्या भलायकेन आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 3. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवूच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतलोय. कीर्तन 143 वळी 8 to 11 पर्यंत जण एकले सांगात उचार्याने म्हणया आमी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विस्वास दवरतां. हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार कित्याक तुका हांव शरणां येता. तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय कित्याक तूं म्हजो देव. तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरूं. सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ. तुज्या न्यायनितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. म्हज्या मोगाळ शुणू हांगा टेस्टमनी आमी आयकुया. देवाक आमी अर्गां दिवया.
प्रेस द लॉर्ड. रिचर्ड गुडिनो म्हणलो एकलो भाव गोवात थावन देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या आवयक दुबय वचूंक आसलें आनी त्या वेळार ताजी भलायकी पाड जाली जाल्ल्यान तिजें ट्रॅव्हलिंग जाता की ना गे म्हणल्यार आमकां जायतें टेन्शन आसलें. पूण देवाच्या कृपेन ताजें ट्रॅव्हलिंग साध्य जालें आनी बऱ्या तरान ती दुबय वचून पावली. आनी दुसरी साक्ष म्हज्या दोगा क्लोज फ्रेंडांक ICUंत आसले. तांची भलायकी मस्त पाड जाल्ली. त्या वेळार सयत हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल तांचे लक्षांत देवाची उतरां काण घेतली आनी कंटिन्युअसली रिपीट करून तांचे खातीर मागलें. देवान तांकां दोगांयके हात लायलो आनी ती दोगी जाणी आतां बऱ्या भलायकेंत आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दिता. रोमन्स चॅप्टर 10:13 पवित्र पुस्तकच सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारता तो हर एकलो तारण जोडटलो. मँगलोर थावन एन्नी म्हणली एक भयण देवान ताच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताच्या फ्युचर विशयान म्हाका जायती खंत आसली आनी ताचें फ्युचर बरें जावचे खातीर हांव सदांच जेजू लागीं मागून आसली. सकाळीं दनपारां आनी सांजेर सलच्या मागण्यांत भाग घेवन कळनासतना हांवें ताचे खातीर मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हज्या पुताक ऑस्ट्रेलिया वेची विजा फावो जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 91:14 तो म्हजो मोग करता देखून हांव तुका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. भोगाचे आमी 7 दिसां ही बसवणी वयर नियाळ आसा. ही बसवणी आमच्या जिवितांनी वर्त्या रितीन काम करताली. कित्याक म्हळ्यार आमचो बरोसो हो व्यक्ती 3 दीस एडिटेड येयलो म्हणालो की म्हजो जेजू म्हाका बरो करतलो. बरोसो आसूंक जाय. आज नाही फाल्यां नाही परवा त्या पावंड्यार देव म्हज्या भुरग्यांक पावयतलो म्हणलो. हे वर्त विस्वास आमचे भितर आसता वयस जाल्यार खरेंच म्हज्या मोगाचें न्हू देव आमकां फुडें व्हरतलोच. न्ही जाता गे जायना गे देवाची सत गी फोट गी. देवान पयलीं इस्रायल पोरचेक बसयल्लें आमकां न्ही म्हण चिंती नाकात. इस्रायल पोरचेक बसयल्लो देवच हर एक दिसा तुका आनी म्हाका म्हणटा गे तूं भिया नाका हांव तुज्या सवे आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू विशेष मांडवळ ह्या ब्रेस्तरा मागणें आसचें ना. सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या ब्रेस्तरा 26 20 आनी 6 तारीख जावन आसा सेंट लॉरेन्स बेसिलिका अत्तूर कारकळ्ळा. तुमकां कळीत आसा त्या सुवातेर सकाळीं 9 वरां तावन 5 वरां पर्यंत अर्घ वांकाणी शिकोण मिसाचें बलिदान 9 आसतलें आनी विशेष आराधन. ह्या व्हडा संख्यान हांव आनी एंटायर आमचे डिवायन मिनिस्टर पंगड त्या सुवातेर आसतले. म्हज्या मोगाचें फादर आल्बन त्या सुवातेर आसात आनी ह्या व्हडा संख्यान समेची दैवीस पारगांवांत तुमी हॉलिडेक आयला जांफ्रो ह्या एका दिसाचे रितीन थोडो वेळ स्पेंड करा. कित्याक हे वर्त अवकाश जावन आसा. आमी सांगाता मेळोन थंय जेजू आराधन करचो स्तुती करचो वाखणचो सांगा एकामेकाक ह्या व्हडा संख्यान. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेस द लॉर्ड. एक भाव दुबय थावन देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा सबार तेंपा थावन ज्या सुवातेर हांव काम करतलो थंय म्हाका सॅलरी मेळूंक नातली. म्हजें तें अनपेड सॅलरी म्हाका मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लक्ष देवाची उतरां काण घेवन कंटिन्युअसली रिपीट करून मागणें करूंक सुरू केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी सबार तेंपा थावन बाकी आशिल्ली म्हजी सगळी सॅलरी देवान म्हाका पाटी मेळाशें केलें. जेनेसीस चॅप्टर 28:15 पळय हांव तुज्या सांगता आसा. खंय तूं गेल्यारय हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशांत पाटी हाडटलो. तुका बसयलेलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. एक भयण तिच्या मावशेच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या मावशेच्या पुताक सडनली ताप सुरू जालो आनी डॉक्टरा लागीं वचून आमी टेस्ट केल्ल्या वेळार ताका स्वायन फ्लू जाला म्हूण कळीत जालें. त्या वेळार आमी देवाचेर विश्वास दवरून सकाळीं दनपारां आनी सांजेर सलच्या मागण्यांत भाग घेवन तो बरो जावचे खातीर मागलें आनी देवाच्या कृपेन आतां तो संपूर्ण भलायकी जोडून घेतला देखून आमी धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दिता. ह्या कश्टांच्या दिसांनी आमी डिवायन मर्सी पंगडाक फोन केल्लेलें आनी तांचे थावन देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागून आसलें. देवान आमचें मागणें आयकलें देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दिता. एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हाका फॅमिली विजा मेळचे खातीर ट्राय करनासलें
आनी देवाच्या कृपेन म्हाका फॅमिली विजा मेळ्ळी तरी म्हजें मेडिकल पास जावंक नासलें. ताज्या उपरांत हांव कुवेट पावले उपरांत काम सोदूंक सुरू केलें आनी थंयसर म्हाका काम मेळ्ळें तरी म्हजें मेडिकल पास जातकीर नांगी म्हणलो म्हाका दुबाव आसलो. आनी हाच्या पयलीं 4 फावटी हांवें मेडिकल केल्लें तरी म्हजें मेडिकल पास जावंक नासलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट करून तांचे लागच्यान देवाची उतरां काण घेतलीं. सकाळीं दनपारां आनी सांजेर मागण्यांत भाग घेवन हांवें सगळें बरें जावचे खातीर जेजू लागीं मागलें. आतां देवाच्या कृपेन म्हाका बरें कामूय मेळ्ळें आनी म्हजें मेडिकल सहित क्लियर जालें. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या डॅडीक पेंगटाचें दूख आसलें आनी साबार तेंपात हांव तें दूख आसलें जाल्ल्यान हांव जायती कंती नासलीं. आमी जेजू लागीं मागलें. सकाळीं दनपारां आनी सांजेच्या मागण्यांत आमी जेजू लागीं म्हज्या डॅडीचे पेंगटाचें दूख बरें जावचे खातीर विनंती केली. जेजून म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजो डॅडी बऱ्या भलायकेंत आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 121 वर्स 7 सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. एक भयण ताच्या नातवाच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या नातवाच्या मुस्काराचेर आनी ताच्या कुडीचेर जायते वायट पॅच पडले आनी त्या वेळार आमी जायते कंती नासल्या आनी डॉक्टराक कॉन्टॅक्ट करून तांचे लागची वखदां आमी सुरू केलीं. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालून ताजे वायट पॅच कंप्लिटली गूण जावचे खातीर जेजू लागीं मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी ताजे आतां सगळे वायट पॅच नपयस जाला आनी ताका बरी भलायकी परत्यान देवान दिल्ले खातीर आमी काळजांतावन देवाक अर्गां दिता. आयजाया चॅप्टर 44 वर्स 3 कित्याक तानेल्ले धरणेर हांव उदक ओततलो आनी सुके भुंयचेर उदकाची व्हाळ. हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आत्मो ओततलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद.